सो गाइस तुवें वॉट नंबर सिक्सांतल्यान तुजें मुन्सिपालिटी कॅम्पेनिंग स्टार्ट केल्लें आसा. कशे तरेन पळयता तूं मुन्सिपालिटी इलेक्शन्स एज तूं कँडिडेट? आमचें एक्चुली हो कॅम्पेनिंग आमी आतां एंड करपाचें आसा. ओके. कॅम्पेनिंग आमचें म्हाका दिसता 5 ते 6 राउंड ऑलरेडी जाल्ले आसा वॉट नंबर सिक्सान. ओके. आनी आमी आतां गेले 1 वर्स हांगा काम करता. अशें न्ही की आमी फक्त इलेक्शना कडेन आयिल्ले लोकां कडेन. इलेक्शना पयलीं आमचें 1 वर्स पयलीं काम चालू आशिल्लें. आनी आतां आमी जे प्रत्येक घरांनी वता तातूंत आमकां भरघोस लोकांचो पाठिंबो मेळटा. कित्याक तांची आमची भरपूर कामां केल्लीं आसा. निवडून येवचे पयलींच आमी लोकांची कामां केल्लीं आसा. त्यामुळे आमकां विश्वास आसा की 100% की लोक आमच्या बरोबर रावतले. आनी त्याच बरोबर कशें आसा, स्थानीक आमचे जे हांगा मंत्री आसा आनी आमदार आसा ज्यांनी जो विकास केल्लो आसा फोंड्यान भितर तो लोक विसरपाक शकना. कित्याक इतले अजून पर्यंत सगळे मिनिस्टर हांगा येवन गेले किंवा आमदार थोडे दुसरे जाल्ले, तरी पूण जो विकासाचो हांगा पांयां जो घातला तो फक्त रवी नायकान घातिल्लो आसा. त्यामुळे आमकां गॅरंटी आसा की लोक 100% आमच्या बरोबर रावतले. आयज 15 सिटां आसा, तितूंतली 2 इंडिपेंडंट तुमची ऑलरेडी ऑन ऑपोजीट येयल्ली आसा. सो 13तली आनी कितली सिटां तुमची येतली अशी दिसता? 13चे मिनिमम 12 येतली आमची. मिनिमम 12 100% येवपाची आसा. आनी चड करून समज जाता जाल्यार लास्ट आनी 2 दीस उरल्या आमी ट्राय करपाचे आसा. जे आमची जी मिटींग जाता 1-2 दिसांनी एकदां, ती 100% आमी 13चे 13 येवपाचे ट्राय चालू. सो गाइस जो वॉर्ड आसा वॉर्ड नंबर 6 आसा, हितून अशी कितली कामां अशी आसा जी तूं आतां फुडें इच्छूक आसा, जी करपाची आसा, आनी कितें मोर डॅवलपमेंट्स कितें करपाचे आसा, अशें प्लॅनींग कितें आसा तुवें? वॉर्ड समज तुमी पळयत वॉर्ड नंबर 6 हो वॉर्ड नंबर लोक सगळे सुशिक्षीत लोक म्हणजे एज्युकेशनल म्हणजे बाबतींत क्वॉलिफिकेशन बाबतींत सगळ्यांहून कंपेर करीत जाल्यार फोंडे भर हो सगळ्यांहून बरो वॉर्ड. आनी तातूंत भितर गव्हर्मेंट ऑफिसर्स, रिटायर्ड ऑफिसर किंवां प्रेझेंट जे सर्वीस आसात त्यांचेय हांगा वास्तव्य आसता. त्यामुळे आमकां हो वॉर्ड एक मॉडेल वॉर्ड फोंड्यान भितर फूल अख्ख्या फोंड्यान भितर 15 आवट ऑफ 15 तातूंत भितर खडपाबान हो वॉर्ड आसा वॉर्ड नंबर 6 तो आमकां मॉडेल वॉर्ड म्हणून करपाचो आसा. ओके. आतां तुमी कॅम्पेन चालू केल्लें आसा, आनी कशे तरेन कॅम्पेन चलता तुमचें आतां? प्रचाराक रिस्पॉन्स कसो आसा लोकांचो? आमी आतां गेली 7 दीस जाले प्रचार चालू आसा आमचो. आनी डोर टू डोर आमी वचून वॉटर स्लीप जावं बाकीचे मॅनिफेस्टो दिवन प्रचार करता. प्रचाराक आमकां रिस्पॉन्स बरो आसा. ओके. कितें अशें कामां आसा जीं तुमी करूंक सोदता, आनी कितें अशें पेंडींग कामां आसा, आनी विजन कितें आसा तुमचें? तुमच्या वांगडा 5 वर्सां निवडून आयिल्लो 2018 तेन्ना हांवें सांगिल्लें ओपन स्पेस डेवलप करतलो. आनी जीं गरजेचीं कामां आसा जे गटर म्हूण जावं रिटेनींग वॉल गरजेचें आसा तें करतलो म्हणून ते 80% हांवें काम कंप्लीट केल्लें आसा. आतां मुखार निवडून आयले नंतर आनी थोडे कितें समस्या आसा पळय ते आमी सॉल्व करतले. कितें डिफिकल्टीज येता तुमकां हीं कामां कंप्लीट करपा खातीर, काय तुमचीं कामां अशींच निवडून आयल्या उपरांत जाता? ना, डिफिकल्टी म्हणजे कितें, रस्त्याक लागून मातसो टायम लागलो, सिवरेज वर्क मातसो कंप्लीट जावपाक तांकां वेळ लागलो, ताका लागून आमकां हॉटमिक्स जावपाकूय लेट जालो, त्या कारणान मातशें प्रॉब्लम जालो, आनी कांय ना. ओके. सिटींग कावन्सिलर, सो फाटले आनी आतांचे हितून न्यू आनी ओल्ड वर्क्स उरल्या, न्यू वर्क करपाक कितें आसा? न्यू वर्क म्हणजे आमचो एक वॉकिंग ट्रॅक आसा मेजर उत्तर कन्या बीच, व्हडलो वॉकिंग ट्रॅक आसा तो आमचो उरलेलो आसा पेंडींग. तो आतां आमी इलेक्ट जाले नंतर आमी तेय काम बेगिना बेगीन करपाचें आमी ट्राय करतले. वॉट इज एडवांटेज दिसता तुका? एडवांटेज कितें? भुरगे बराबर आसा पळय, ते यंग दिसता पळय, ते कितें? भुरगे सगळे यंग आसा आनी सगळे आमचे बाकीचे लोक आसा, सगळे सिनियर लोक आमचे बरोबर आसा. भुरगे बाबा हांव दुसरें म्हणटा पळय, ते कितले इम्पोर्टंट जाता जेन्ना पार्टी बराबर आसता, सपोर्टेड गव्हर्मेंट आसता कामां करपाक? कामां करपाक म्हणजे आतां गव्हर्मेंट आसता म्हणल्यार कामांय बेगीन जाता, फास्ट जाता, ती एक एडवांटेज आसा. सो वॉट वूड बी युअर मॅसेज टू युअर वोटर्स? हांव आमच्या वोटर्सांक एकूच सांगूंक सोदता की जीं कामां आमची उरल्यां तीं हांव बेगिना बेगीन करतलो. आनी जे हांगा एक हो पार्ट जितलो म्हाज्या वॉर्डान येता सदर एरिया, तो एक थोडो पार्ट हॉट पीस करपाचो उरला, तो हांव निवडून आयले नंतर आमी बेगीन मनसुना पयलीं करपाची ट्राय आसतली, पूण आमी करतले बेगीनच. तोय म्हणटा थंयच खंय हे पंचायत खंय?
घरा घरांनी भोंवता तुम्ही आणि चार पांच दीस उरल्या सो प्रचार कसो आसा आणि लोक किती सांगता तुका सद्याक प्रचार सगळ्यांत बेस्ट चालला पहिली गजाल म्हणल्यार आयज एक यूथ म्हणून फुडें चल्ला सो लोकांक एक नवें कितें जाय आनी एक यूथ एक शिकिल्ले भुरगे आसा आनी आयज हांव प्रोफेसर फादराक हांव शिकयतां सो भुरग्यांक सगळ्यांक दिसता की हांव एक वेगळें कितें करतलो आनी आयज एक एक जोश आसा एक उर्बा आसा एक डॅवलॉपमेंट करपाची मागीर एक वेगळें आज खूब जाणां लोकांक पळोवपाक शकता की आज खुबशे प्रॉब्लम्स क्रिएट जाल्ले आसा थोडी कामां जाली ना मुन्सिपालिटीन थोडी कामां जाली ना सो आयज हांव आशीष वेरेकर आयज बी जे पी पॅनलांतल्यान उबो आसा म्हाज्या वांगडा आयज ब्लॉक प्रेसिडेंट आमचे अपरू दळवीचे अनअपोज कँडिडेट ऑलरेडी निवडून येयल्ले आसा सो तेंचो हातभार लावन आमी आयज फुडें सरल्या आनी आयज सगळे सिल्वानगर जोफिल नगराचे एक वेगळो रूप हांव घडोवन हाडपाक सोदतां एक आमचें गार्डन डिवलॉपमेंटाचे पोतान मागीर घरा घराची बारीक बारीक कामां सगळीं सिस्टमॅटीक वेन तयार जातली आनी लोकांचें एकूच आसा की आयज तूं खंय तरी आमकां येता सगळीं कामां तूं आशीष वेरेकर करतलो ही तेंकां खात्री आसा क्वॉलिफायड आसत जाल्यार कितलें बऱ्याक पडटा क्वॉलिफायड आसत जाल्यार बऱ्याक पडटा कित्याक सांग आयज जेन्ना आयज म्हणजे कावन्सिलर म्हणून कशें आसा कावन्सिलर निवडून येयलो म्हूण न्ही आयज जेन्ना भुरगे शिकता तेंकां एक करियर गायडन्स दिवपाक बरें पडटा आयज जेन्ना हांव वर्कशॉप घेतलो तेंकां करियर गायडन्स दिवपाक शकता भुरग्यांक आयज जेन्ना हांव तेंकां एक फाल्यां तेंकां टिप्स दिवपाक बरें पडटा जेन्ना घरान वचून एक भुरगो आसा म्हाज्या कडेन येतलो फाल्यां तेंकां ट्युशन दिवपाक म्हाका बरें पडटलें तेंकां गायड करपाक बरें पडटलें थोडी गजाली अशी जाता की केन्ना केन्ना भुरगो 10th स्टँडर्ड जावन भटकता कितें करपाचें कितें ना करपाचें तेंकां तें कळना सो त्याच जाग्यार हांव तेंकां पावन तेंकां हांव गायडन्स दितलो टिप्स दितलो पळय ह्यो गजाली करपाक जाय आतां खंयचे स्ट्रिमींग वचपाक जाय हें करपाक जाय ना तूं वोकेशनल स्टडीसान वचपाक जाय ITI करपाक खंय टॅक्निकल कितें आसा तें तेंकां हांव त्या जाग्यार हांव तेंकां बारीक बारीक पॉयंट्स तेंकां हांव सांगतलो कशें कितें करपाचें तें एज अ मोटिवेशनल फॅक्टर अपूर्व दळवीचो कितलो बेनिफीट जाय तुमकां ब्लॉक प्रेसिडेंट जावं इलेक्टेड अनअपोज जावं फॉर्मर कावन्सिलर जावं सगळे तरेन पळय जाल्यार आयज जेन्ना अपूर दळवी म्हण आमी जेन्ना एक मनीस पळयता एक पयली गजाल म्हणल्यार ते एक आमच्या खातीर इन्स्पिरेशन कित्याक आयज ते यूथ जे यूथ जेन्ना म्हणटा यूथ कनेक्ट जाता कित्याक सांग युथाची गजाल युथाकूच खबर आसता आयज जेन्ना अपूर दळवी जेन्ना फुडें वता युथांक कनेक्ट करून वता आनी आयज जेन्ना आमी पळयता तेन्ना युथांचे वोटर्स चड आसा आनी सगळ्या प्रमाणान कॉलेजीन शिकता केन्ना केन्ना तेंकां डिफिकल्टीज आसता सो डिफिकल्टीज फेस करपा खातीर यूथ युथांचेच डिफिकल्टीज सॉल्व करतलो व्हडले सिनियर सीट मातशे आसा तेंकां मातशे प्रॉब्लम्स क्रिएट जाता आयज जेन्ना हांव अपूर दळवी कडेन डायरेक्ट हांव सर म्हणून न्ही एज अ ब्रदर म्हणून उलोवपाक शकता एज अ फ्रेंड म्हणून उलोवपाक शकता ते म्हाका एक पर्सनली चल किंवा आशिश किंवा खाणार घालून म्हाका ते व्हरतले सो तेन्ना कशें जाता इंटरेक्शन म्हाजें आनी तेजें बरें जाता सो ऑटोमॅटिकली कितें जाता व्हरतला बरो जाता आनी कम्युनिकेशन बरें जाता आनी टिप्स बरें मेळटा आनी सगळ्यो गजाली जाग्यार बसता अपूर्व मोटिवेशनल फॅक्टर आनी जेन्ना तुमी 11 वॉर्डांनी तुमच्या हातभार दिवपाक पळयता तेन्ना कशें आसा हें सगळें सिच्युएशन कशें आसा हांव आतां अनअपोज येयलेल्या कारणान म्हाका सगळ्या वॉर्डान भोंवपाक मेळटा आनी प्रत्येक जाण आमकां आमचे जे कँडिडेट्स आसा न्यू कँडिडेट्स जे आसा फ्रेश कँडिडेट्स आसा तेंच्या खातीर आमी भोंवता की ते फस्ट टायम कॉन्टेस्ट करता आमी 3 फावटी इलेक्शन कॉन्टेस्ट केला सो तांकां एक्सपिरियन्स ना सोशल वर्क करता काम करता पूण एक निवडून इलेक्शन कॉन्टेस्ट करपाचें एक्सपिरियन्स ना सो आमी तेज्या फाटल्यान रावता सो दॅट ताणें तो ताका इन्स्पिरेशन करपाक ताचें काम खंय उरता आनी पार्टीचें बॅकींग आशिल्ल्या कारणान ताका एक बरें हें येता रंग येता जेन्ना आमी कोणा कडेन उलयता तेन्ना जर तूं BJP जो तुमचे सपोर्ट अपूर्व आसा आमचे अपूर्व आसा अशें म्हणटा तें दळवी आसा सगळें सो हाव इम्पॉर्टंट इट हॅज बिकम फॉर यू स्पेशली बाबा ह्या 13 जिखून हाडपाक सी हांवें तुका कालूय सांगलेलें आमची वी हॅव ऑलरेडी वर्कींग टुवर्ड्स इट आनी आमकां फोंड्यान एक डॅवलॉप करपाक आमकां एक बरें कावन्सील करपाक जाय आनी बरें कावन्सील म्हणजे आमचे 15 आमी दोग जाण निवडून येयले आमकां आतां 13 कडेन आमी कँडिडेट आसा आनी 13 आमी निवडून येतले फॉर स्टेबल अँड डॅवलॉप पोंडा करपाक पोंडा जालें पूण एक पार्टीची रिस्पॉन्सिबिलिटी म्हणून BJP झेंडो वयर काडपाक कितें डॅफिनेटली न्ही आयज जर 13 जाण 15 आमचे 15 निवडून येयले जाल्यार पार्टीचो फ्लॅगूच हाय आसतलो पार्टी इज आमचे ब्लडान आसा आनी सो दॅट वी कॅन वी आर डू रेडी टू डू एनीथींग त्या खातीर आयज आमी दीस रात भोंवता वावरता आनी आमचे सगळे कँडिडेट निवडून हाडपा खातीर प्रयत्न करता सो हे 15 जिखून हाडल्यार तुका आनीक मोठी रिस्पॉन्सिबिलिटी मेळटली मेळटली आनी मेळची अशेंय म्हाका दिसता